वायटांतल्यान काही गोष्टी बऱ्यो घडटात. हे बंधाऱ्याचे म्हाका अशी एक टायमार दिसता हे बंधाऱ्याक गाळी मारूं काय तेचे आभार मानूं. कित्याक हे बंधाऱ्या निमित्यान हे 3 मतदारसंघाचे नाती जोडले. हर एक तरे संगमेश्वर हे सांगीत सावड्डे आनी कुडचडे 3 मतदारसंघाचे जे लोक आसलेले ते सगळे आज लोक आमकां नात्या भितर जोडून दिले आणि एक अशी ताकद तयार केली की त्याचो एक एटम बॉम्ब तयार जालो आणि तो असो आवाज जालो की लास्टाक सरकारान नमती घेवची पडलें. जर वायटांतल्यान अशी बरी गोश्ट जायत आणि त्याची ते श्रेय बरें मेळटा जायत आणि असो तरी एकवट जर उरत जायत जाल्यार वर्सा एक फावटी कितें वायट घडी आनी हे निमित्यान आमली ओके एक जावया. कित्याक लागून हांव स्पश्ट उलयतां, जेन्ना काही गोश्टी बऱ्यो घडटात तेन्ना लोक एक जायना, वायट जाता तेन्ना एक जातात. म्हळ्यार त्या वायटा बरें म्हणचेंच पडटलें आमकां, कळ्ळें न्ही. मागीर तेजे आमी कालपट्टी करतात ते सोड, पूण येता जाल्यार ती बरी गोश्ट आसा. तेन्ना हेजे फुडें आमी अशें समजपाक जायना की हो विशय सोंपलो कळ्ळें. आतां सरकारा बाबतीन अशें आतां फाल्यां सरकार हें वतलें दुसरेंतलें कितें करूंक शकता, पूण जे सरकारा मदीं पावोन जे पळय काही एक दुर्बुद्धी शिकता आनी एक वृत्तीचे विचार ते निर्माण जातात आनी लोकांचेर काही गोश्टी नाका लागतात, तेन्ना हे अशे पद्दतीचे लोकांनी एक जावपाक जाय आनी असली गोश्टी विरोध करपाक जाय. ना जाल्यार आमी तेंचे भरोश्यार आदन धरून रावतले आनी आमी आमचे पांयार फातर मारून घेतले. आज आमी सगळे गोंयकार लोक सगळे जागृत जालेले, मिडिया म्हूण एक्टिविस्ट म्हूण आनी जे गोंयभर सगळे लोक आसात ते आज सगळे जागी जाले हे जाले म्हणून आज हो विशय सोंपलो, कळ्ळें न्ही. आतां हेजे फुडें आतां मेश्वर बाबा सांगले कडेन आसा, आतां हेजे फुडें आतां इलेक्शन लागीं येतलें. इलेक्शना हर तर सगळे पासींग बांदून भायर सरतले, तेन्ना खंयचो न्हवरो बरो आसा आनी खंयची व्हंकल सारकी आसा ही पारखुपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे ते लोकांनी तो विजय घडोवन आसता. कित्याक हे आतां कितें म्हणटा तेचें रात्र वैर्याचें आसा, सगळ्यांनी जागृत रावपाक जाय. ते दीस गेले, ते पयलीं दीस गेले, सदां आनंदान रावपाचें. आतां आज कितें जातलें काय फाल्यां कितें जातलें हे हुस्क्यान आमकां आज रावचें पडटात. तेन्ना सगळ्यांनी गोंयभर लोकांनी जागृत रावपाचें आनी जे असले कसले विशय येतात जाल्यार सगळे एक मतान एक भशेन एक मूठ तयार करून हे ताका हेचो आमी नाश करपाक जायो, इतलें सांगता हांव.